हॅलो मोगचनो कशे आसात परत्यान तुमकां स्वागत सुस्वागत। आदले फाटी हांवें तुमकां देवान आदाम आनी एवेक कितें सांगलें म्हणलें आमी पळयलें। आज देवान स्वर्पाक कशें श्राप दिलो म्हणल्या विशयान पळोवया। ह्या विशयान पवित्र बायबल कितें सांगता म्हण वाचया। परमेश्वराच्या उत्पत्ती ग्रंथांत 3रे अध्याय वचन 14 आनी 15 वचन 14 तोळ स्वरस्परा देवान म्हणलें तुवें अशें केलें देखून सर जानवरां आनी मनजाती मदें तूं शिरक पडलेलो जावं। तुज्या पोटाचेर तूं सोरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं कातलोय। वचन 15 तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिची संतती मदें दुस्मनकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजे मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे कोटेक कोंस मारतलोय म्हणून बरयलें। हांगा आमी देवाचें उतर वाचतना देवान स्वर्पाक श्राप घालो। कित्याक म्हळ्यार सैतान पयलेच पडक्युरो म्हणून देवाक कळीत आसलें। अशें स्वरूप म्हळ्यार मनजातीची हर एक भास आदाम एवेक समजून आसली। अशें आसतना आनी ती देवाचेर संतोशान आनी समाधानेन देवा संगे उलोवन आसली। थोडी तांकां सदांच्या सांजेच्या थंड वाऱ्या वेळार सरस्पर देव आदाम आनी एवे सांगता उलोवन आसलो आनी वॉकिंग करन आसलो आनी ती संतोशान आसली, देवाच्या महिमेन भरून आसली। आतां आमी पळयता कशें सैतान स्वर्पाच्या रुपार येवन एवेक नाडटा आनी कितें म्हणटा आनी पयले ताका तूं हाका त्या देखून तो मनशाक फसयल्ल्या वरवीं पडक्युरो जाल्ल्या वरवीं ताणें आपल्या दैवीक त्या म्हळ्यार तो देवा सांगत आसलो, देवाचेर विरोध केलो आनी तो हंकारान भरलो। देवा पर्यंत जायची म्हण ताकाय आशा जाली। त्या देखून देवान ताच्या आनी ताच्या सांगत आसल्या करोडा लाखांतल्या अंजाक सकल ताणें लोटलें आनी तो आकाशाचेर आनी पृथ्वीचेर आनी तो भोंवूंक लागलो। अशें आसतना मनशाक रचल्या उपरांत मनशाक देवान हर एक पृथ्वीचेर हर एक सृश्टीचेर मनजातीचेर ताका देवान अधिकार दिलो। अशें हें पळयल्लो सैतान ताका तोडवंक जालें ना, ताकाय मोसो जालो आनी राग जालो। आतां हांव मनशाक फसयता म्हणून सर्पाच्या रुपार येवन हांगा फसयता। त्या देखून आमी पळयता पयलें देवान येता आसतना देवान कितें केलें ताका आनी सगळ्या देव अशें सांगता सर्पाक घेवन पयलें तूं तुज्या पोटाचेर सोरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ कातलोय म्हणलें आमी पळयता। आमी 15 वर्सांत पळयता कित्याक म्हळ्यार जो अर्थ तो सोरो नासलो न्ही, नाजाल्यार कित्याक देव सांगता तूं पोटाचेर सोरतलोय म्हणून, पयलें तो सोरो नासलो। उतारांतल्यान सामा आमकां कळटा ताका पांय आसले, सोरो नासलो। पूण आज कितें सांगता देव, ताणें देवाचे विरोध केल्ल्या वरवीं सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ कातलोय आनी 15 वचन आमी अशें पळयता आनी तो तुज्या पोटाचेर सोरतलोय। आतां ताका शिक्षा देवान दिली। परत्यान आमी वाचता 15 वचनांत आनी देव सैतान नाश जातलो म्हणून फर्मायलें। सैतानाक आनी स्त्रीच्या संतानाक दुस्मानकाय आसतली। देवान षडवंदार जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताक धाडून सैतानाक चलोवन ताचें मस्तक चेंचतलो आनी हाचो अर्थ सगळ्या मनशाकुळाक बाचावी मेळटली म्हणून देवान तें प्रकट केलें, ताणें एनावन्स केलें म्हणटात। तशें आसतना देवान मनशाक सोडना आनी कित्याक म्हळ्यार मनशान गेल्ल्या पातकाक मनशाक कितें शिक्षा जायत आमी संवसारांत आतां पळयता कोणेय खून केल्यार आनी कालें एक क्रिमिनल एक्टिविटी केल्यार ताका शिक्षा जाता आनी ताका कोर्टाक आपोवन व्हरतात। थंय जज ताका तीर्प करता आनी तीर्प ताका शिक्षा ताची ताका लायता आनी ताची सूख ताका कळल्यार ताका शिक्षा जाता। तशें जाल्या वरवीं मनशान गेल्या पातका मनशाक
शिक्षा जायचं आहे त्या कोण देवा कोणी मिळाल्यावरही सोडवणदार बसयता थंय अशें आसतना देवान सोडवणदार संवसाराक जेजू क्रिस्ताक धाडचें येवजन थंय प्रकट करता थंयच शैतानाक तो चॅलेंज करता देव ताका सवाल घालता अशें आमी पळयता देवान सोडपाक म्हळ्यार सर्पाच्या रुपार आसा शैतानाक देवान थंय श्राप घालो मुखल्या विडयेंत देवान स्त्रियेक कितें सांगलें आनी कसो श्राप दिलो म्हणल्या विशयांत मुखल्या विडयेंत आमी पळोवया आनी दया करून तुमी हे म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करिना जाल्यार सबस्क्रायब करा त्या वेळार तुमकां आमी म्हजो खंयचेच नवो व्हिडिओ हांव पोस्ट करतना तुमकां मेळटल्यो आनी दया करून लायक करा आनी तशेंच तुमच्या इश्टांक शेअर करा देव बरें